सर गोविंद शिरोडकर म्हणटा की जेन्ना तुमची चिंबला हांगासर नजर पडली तेन्नाच्यान तेंची नीज गेली म्हणटा ते आणि तुमची रियल इस्टेट हा म्हणून तुम्ही हे सगळें करता म्हणटा सर ते. आता प्रोटेस्ट कित्याक चल्ला गोविंद शिरोडकर उलयता म्हणून नॅरेटिव्ह कितें एक एक दिसाक नॅरेटिव्ह चेंज जावंक लागला. तुमी पळयलो जाल्यार पयले सुवातेर कितें जालें मॉल नाका बायोडायवर्सिटी खातीर वेटलँडा खातीर सारके 2-3 वाडे चिंबलाच्या हो प्रोजेक्ट नाका पूण गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो. समज गोंयाक हो प्रोजेक्ट बरो जाल्यार आमी सरकारान आमी म्हणजे सरकार म्हणजे आमी तुमी हो प्रोजेक्ट बरो काय ना हो योग्य तरेन सरकाराचेर विचार करून निर्णय घेतलो. पूण तुमकां एक गोष्ट सांगता लोकांक कितेंय म्हणून न्ही there can be 1,000 lies but there is only one truth and there is one truth ekut taklen dara remember this there can be 1,000 lies but one truth and that one truth is what I spoke in the assembly on that day replying to the calling attention. I have been very clear on the Unity Mall. I have spoken very transparently and तातून हांवें एकूय false नाल्यार misleading misguiding करपाचो एकूय स्टेटमेंट काडून ना. हो प्रश्न आशिल्लो तांचो रिगार्डिंग बायोडायवर्सिटी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स हावजान घेतलो सगळो सांगलो. आतां सकाळी नवो नॅरेटिव्ह टूल किट म्हणून हेका टूल किट तशी जाल्यार ही खबर थिंग्स विच आर हॅपनिंग इन अदर स्टेट्स हे वर्स इलेक्शनाचे and if you try to see there is a political narrative now being tried to take as an advantage by these people or some people on these people's advantage हांच्या जाग्यार रावन कोण तरी एडवांटेज घेवंक सोदता नाल्यार हे स्वता मी दिशाभूल जाल्या. आनी गोविंद शिरोडकर समज सांगता की म्हजे थंय कितें आसा जाल्यार हातून म्हजें समज कितें आसा ताणें सांगचें म्हाका कांय खबर ना पूण म्हजें समज कितें आसा थंय त्या वाठारांत जाल्यार आतांच तुमकां सांगता 50% ताजें कितें आसा पळय तें गोविंद शिरोडकराक दिलें. उरिल्ले 50% कितें आसा पळय तातले इल्ले तुमी व्हरा 5,000 10,000 तुमी व्हरा सगळे मिडिया भाव आनी उरले कितें आसा पळय चिंबलाच्या वाड्याक दिवया जालें. आय एम व्हेरी क्लियर आतांच सांगता फाल्यां नाका. सो जे नॅरेटिव्ह बंद करा पयले गोंयाच्या हितान चिता आनी गोंयाक कितें बरें आसा तें येवजून घेया. आतां थंय सुरू जाल्लो बायोडायवर्सिटी थंय सुरू जाल्लें वेटलँड तें बंद जालें म्हणटा म्हणसर हांगा सुरू जालें रोहन खंवटो खंयच्यान आयलो. हांव एक मंत्री सरकारचो आनी मंत्री जाल्ल्यान परवरीचोच न्ही गोंयचो मंत्री. गोंयच्या हितान गोंयकाराच्या हितान कितें जाय तें उलोवपाची हांवें सदांच कापास दवरिल्ली आसा. ऑपोजिशनान आसतना विशय घेतल्या रुलिंगान आसतना डिलिव्हर केला हें म्हजें काम आनी कर्तव्य. आनी एक युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तुमकां आत्तां सांगलें हांवें ताजेर आनी म्हाका परत उलोवपाचें ना. समज तो आतां परत आनी नॅरेटिव्हाचेर पावला तुमकां सांगलां तें आतांच डन. ताणें सांगून खंय आसा ती ताका 50% पयलीं दिवया उरली तुमकां दिवया आनी उरिल्ली चिंबलकारांक दिवया. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.